फोटो पयलीं मारलेले न्हू पयलीं मारल्या मरे फोटो लायट आसता म्हाका दिसता ते कितें करता ओडून ते स्टार्ट जायना ती हळू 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 आत्माराम गोंडे उलयता कोलवाळे गांवांत जायती कोणीन नाख्यार आनी खंय खंय राय स्कूल हेतून सगळीं झाडां पडल्यात मोठमोठी झाडां पडल्यात आनी सगळे लायटी बिटी सारके वायरी तुटलेले आहात आनी थोडे गाडयांचे बी लुकसाण जालेले आहा टेम्पोचे नाख्यार 3 गाडयांचेर झाडां पडले सारके आनी तेंचे बरेंच लुकसाण जाला 3 गाडयो डॅमेज जाले सारके